Welcome back to Ingwa News. Activists from Khankona met the deputy collector and submitted memorandum demanding urgent repairs to Ravindra Bhavan, which is facing major water leakage issue. The cultural venue, inaugurated just 9 months ago in August 2024, has drawn concern over the construction quality following recent heavy rains. Availability, which you also already told about 1 month it will take, so which you will give us in The writing. GSID has made a letter. Yeah. No, I'm not saying No, 1 month. they have GSID done. made a letter to the director Correct. of Art and Culture. Yeah. The third one was the generator, which is which was not functioning like when the electricity goes off, auto it has to come on the generator, which was taking a little bit of a gap, which which effect comes to the artists who are performing on the stage. How long the gap it takes? It can 2 to 3 minutes it happens. The last point it is in my control as a Yeah. member secretary. The rest is not my control. That I can put up before the. It is a technical issue. Okay, whenever I'm there, no, or you just me give a call. So whenever there is your programs like theatre and all, no, the caterer, where the placement you require, if it is physical, definitely I'll allow you. So thereafter me I have follow up केले. So आता त्याचा इश्यू किती असा लायटी त्याचे फ्लक्च्युएशन असा लायट फ्लक्च्युएशन असा आणि त्याची न्ही एसी चलना. आता तुम्ही सांगा तुमचो तुम्ही एक प्रोग्राम घेतलो आणि म्हाका पयलीं तेमी कितें स्टार्टिंग सांगलें की इट वील बी रेक्टिफायड विथइन 15 days. So I told everyone you make a booking after 15 days, whatever things are there. But nothing is come from the their side, GSID sides. Okay? So मागीर म्हळ्यार म्हाका कितें रायटिंगान जाय बिकॉज आय कॅनॉट टेक एनी बुकींग. फाल्यां बुकींग गेलें आनी तर तुमचे तर ती एसी चलना लायटी चलना जाल्यार फाल्यां तुमी कितें तुमी फॉर एग्जाम्पल तियात्र घेता जाल्यार सुद्दां तुमी तें बुकींग करता लोकां फुड्यान कितें आसता आनी तो इन्सिडंट तुमकां घडला बी त्या दिसा म्हाका दिसता. सो now GSIDC has made a letter to the director. I am the member secretary. Whatever the things I have to report to my director of art and culture. Art and culture सगुणसरा काय हे सगळे इश्यू सांगला लोकांची हिंगा मॅक्झिमम हिंगा तियात्रा जाता आणि ते बुकिंगाचो तेंचो इश्यू आसा आनी अशे प्रोग्राम्स मेळले. सो GSIDC already made a letter to the director of art and culture. They required 1 month time. हांव तुका ते लेटराची कॉपी जाल्यार दिता म्हाजे ते कॉपी ना ते शुभमाक सांगला म्हाका दी. सो हांव तुका एश्युरन्स दिना वॉट एवर युअर रिप्रेझेंटेशन टू सबमीट हियर आय विल फॉरवर्ड टू द डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चर टू टेक द नेसेसरी एक्शन एज अर्लियस्ट. म्हाका या आयज आमी रवींद्र भवन अजून ओपन जावंक ना म्हूण आमी रवींद्र भवनाक येयलोले कित्याक लागून स्टार्ट जावंक ना इतलो टायम कित्याक येयला तेणी. सो थिंगा कोण आन्सरेबल कोण मनीस आमचे कडेन ना जाला मेळोंक ना. तेणी म्हणलें की आमच्यांनी आन्सर करूंक जायना तुमी मेंबर सेक्रेटरीक वचून मेळा. सो आमी हिंगा मेंबर सेक्रेटरी डेप्युटी कलेक्टर मेळपा येयले ताका आमी मेमोरेंडम दिला आनीक जेन्ना ताका विचारलें जे कित्याक स्टार्ट जावंक ना अजून तर त्या उतराक तेणी म्हणलें की ते जेन्ना पावस झडला ते उदक ब्लॉकेज जाली तेन्ना तें उदक सगळें वायरांनी उंटीन भितर घुसोन ते वायरांक भितर बी उदक गेलोलें आहा. सो इलेक्ट्रिकल फॉल्ट्स जायते आहा. सो तेंचे अजून इन्स्पेक्शन चालू आहा जे GSIDCंतल्यान तांकां रिटर्न दिला म्हण की 1 म्हयनो लागतलो म्हण. सो तें एक जालें आनी तेजे भायर आमी आमचे सायमल्टेनियसली जे रवींद्र भवनाचे इश्यूज आहले ते इश्यूज थोडे तेय बीन आमी मेमोरेंडम थ्रू आमी दिल्या की बेगीन स्टार्ट करपा. तेंच्यान सांगलें 1 म्हयन्याचो टायम मागलेलो आसा 1 म्हयन्यान जातलें म्हणून GSIDCंतल्यान तांकां सांगला म्हण रिटर्न दिला. दुसरो म्हणजे जनरेटर जो ऑटो स्टार्ट जायना जेन्ना लायट गेली ऑटो जनरेटर स्टार्ट जायना इलेक्ट्रिसिटी स्टार्ट जावपाक जाय. सो कितें आसता एक आर्टिस्ट जेन्ना एक स्टेजीर परफॉर्म करता आनी लायट गेली तेचे 1-2 मिनटां गेली तेजे सगळे एफर्ट्स जो तो पार्ट तो रिप्रेझेंट करपाक जो एक्ट करपाक तो करता तो सगळो परतून हें करपा पडटा. सो ताका लागून तो एक इश्यू. दुसरो म्हणल्यार जी एअर कंडिशन जी एसी सगळी आख्खे एका फंक्शन जायना. एक सायडी जालें जाल्यार दुसरे सायडी सारकी फंक्शन जायना. एक पाटी ते थिंग आर्टिस्ट न्हेसपा तेंगे ड्रेसींग रुमा ते सायडी एक पाटी हें जायना. सो अशें करून जायते ज्यो आमकां इश्यूज जाय. सो ताका लागून तो एसीचो एक प्रॉब्लम सॉर्ट आवट करचो म्हूण
आनी फायनली आमचे रवींद्र भवनाक जे कॅन्टीनाक एक जागो आसा पूण कॅन्टीन ते भायर रावन कॅन्टीन कोता एक फावटी कॅन्टीन केटर कोता लोकांक ते हायजेनीक दिसना. सो भितर जेन्ना जागो आसतना डिपार्टमेंटान जर तर त्या उतराक आमकां मेंबर सेक्रेटरीन आमकां उतर दिला की ते तेज्या जुरिस्डिक्शनाक आसा आनी तो जाता ते भाशेन ते कॅन्टीन भितर करून तो परमिशन दितलो म्हूण तेणें सांगलें. तें सगळें इन्स्पेक्शन सगळें जाय तें करून तो हें करतलो म्हूण. 14 वर्सां जाले की हे रवींद्र भवन सारके एका रावले लोक आनी जेन्ना हे जे 14 वर्सां नंतर जेन्ना जाला तेन्ना ह्या रवींद्र भवनाची सिच्युएशन इतली बिकट आसा की आयज कलाकाराक तशें काणकोणच्या लोकांक रस्त्यार येवपाक पडटा. आयज तुमी पळयतले कितलेशे लोक कमीत कमी 40-50 कलाकारची म्हळ्यार कलाची जे आवडी आसा पळय ते आयज आमी सगळे गेल्ले मेळपाक एक भेट दिवपाक गेल्ले. त्या नंतर आमकां खंय तरी दिसलें की हे जे काला एक 50-60% काम जालें म्हणून. जेन्ना भितर गेले म्हाका जेन्ना भितर आमी इन्स्पेक्ट केले तेन्ना कांय आमकां आन्सर दिला. त्या बरोबर आमी आमचे सेक्रेटरीक मेळपाक गेले तेन्ना तेणी सांगलें की ऑलरेडी DCICD तो ऑलरेडी तुमी लेटर केला आनी 1 मंथ दिला. 1 मंथा नंतर आमी कितें सांगता. आतां म्हाजें एक क्वेश्चन आसा की काणकोणाक फक्त लोकांक डेट पे डेट दीत रावतले हें काम कित्याक ताबडतोब जाल्ला. म्हाका दिसता की हे जे सरकारान जावं जे ऑथॉरिटीज आसात तेमी हें ताबडतोब काम करपाक जाय आसलें. 1 म्हयनो जालो रवींद्र भवन आतां बंद आसा आनी कितली वेळ म्हळ्यार रवींद्र भवनाचे जशें कला आनी ते बंद पडत लोकांचे ऑलरेडी बुकींग गेले आसा थंय. ते बुकींग आसा तशेंच आसा पयलींचे ते केन्ना तुमी हें करतले. आयज लोक खरे भेटलात. आतां हो लोकांचो प्रश्न आसा. आयज खंय तरी सरकार म्हाका दिसता खंय तरी फाटीं आसा हें काम करून. गोंयान डबल इंजीन सरकार आणि मोठ्या प्रमाणात प्रोग्रेस चल्ला पूण ह्या प्रोग्रेस काही कडेन जे क्वॉलिटी आसा ही क्वॉलिटी मेंटेन करनाशिल्ल्या कारणान मोठे प्रॉब्लेम जाता. आनी आयज काणकोणाक जे रवींद्र भवन मारला ती प्रॉब्लमाचेर प्रॉब्लम सुरू जाल्यात. पयलीं स्पिकरांचे प्रॉब्लम आवाज आयकुपाक येनाशिल्लो, मागीर AC प्रॉब्लम जालो, मागीर पावसान आख्खें सगळें गोंय वयल्यान सकयल म्हळ्यार उदक आयलें आनी आतां सगळे प्रॉब्लम एक जावन रवींद्र भवनाचे हाल बेहाल जाल्यात. आनी आयज ताका लागून कांय काणकोणकार आसात ते एक आपलें निवेदन घेवन डेप्युटी कलेक्टरा म्हऱ्यान पावले कारण खुबशे प्रोग्राम ठरिल्ले आशिल्ले आनी ते कॅन्सल करचे पडले म्हूण. जेन्ना प्रोग्रेस करतात तेन्ना प्रोग्रेस 100% करपाक तो 50% केल्यार जाता पूण तो क्वॉलिटी आसचो बरो आसचो. कारण आमी प्रोग्रेस केला म्हूण म्हणत रावले अमके पर्सेंट प्रोग्रेस केला म्हूण आनी ताजी क्वॉलिटी जर सारकी ना जाल्यार ते करून कांय फायदो ना. हो पब्लिकेन भरिल्लो टॅक्साचो पयसो वेवस्थीत यूज जावपाक जाय. आमी कितें तरी केलां म्हूण दाखोवपा परस कितें तरी बरें केलां हें दाखोवपाक जाय अशें आतां काणकोणकार उलयतात. कारण आमी आयज गोंयभर पळयतात की चडांत चड जे आसात जे रस्ते आसूं, रवींद्र भवन आसूं, कला अकादमी आसूं किंवा बाकीचे खुबशे प्रोग्रेस करतना मोठ्या गाज्या वाज्या करून जाता. ताजी उजगाटनाय व्हडली पावरफूल जातात पूण मागीर ताचो रिजल्ट येता तो रिजल्ट बरें येनाशिल्ल्या कारणान लोक नाराजी व्यक्त करतात. त्याच बरोबर कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन लोकांनी मागलां की भलेही प्रोग्रेस कमी केल्या जाता पूण करतो क्वॉलिटी करात. कारण पयले जाणटेले म्हणटाले सवाय खाण पोट फुगे पूण हांगा म्हारग खाण वापरून सुद्दां लोकांले पोट फुगपाक लागलां. ताका लागून खंय तरी डेव्हलपमेंटाक कंट्रोल येवचो आनी बरें क्वॉलिटी काम जावचें अशें लोक आतां मागपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.